शिवोले स्कुलांत शिक्षकान चौथेतले चलयेचेर बलात्कार केलो ती गजाल खंय खरी न्ही। शाळेची बदनामी करपाक सगळें चल्लां म्हूण कांय आदले विद्यार्थी आनी गांवचे लोक उलयतात। पिडीत चलयेची आवय आनी तिका तेंको दिवपी आम आदमी पार्टीचेरय आरोप चल्ल्यात। भुरग्यांक फुडें काडून शिक्षकांनी स्कुलाक बदनाम करपाचो प्रकार म्हूण हेडमास्तर उलयता। चलयेच्या घरा आनी पुलीस स्टेशनार खंय लोक मोर्चा व्हरतले। टीचर्स आसा तांकां सुद्दां खबर आसा की ते काय सीसीटीव्ही कॅमेरा आसा, पुलिसांनी पळयले ते सगळे पळयले आनी तरी आसतना आतां आम आदमी कशें कळ्ळें की बाबा थंय बलात्कार केला म्हणून। सीसीटीव्ही फुटेज आमी पुलिसांक दिल्ले आसा म्हणून निमाणे इस्कॉलाचें नांव बदनाम करपाक हे शस्त्र वापरलेलें आसा। ह्या भुरग्यांचो वापर करप, असले गोष्टी बदनाम करप, कोणाक सोपोवप हें वेपन जाल्लें आसा। लेट येयल्यार सायनींग येता, एबसेंट आसल्यार सायनींग येता, हांव दाराक उबें करता थंयच रावा म्हणटा, भितर सरो नाका। खरंच सांगता भंय दिसता आनी कोणाक तयार करून धाडीत काय अशें जालां। आमी खऱ्यांनीच ती चेडवाच्या घरा कडेन मोर्चा व्हरतली म्हणून मोर्चा व्हरपूच जावो तेन्ना हें सिद्ध जातलें। नाजाल्यार हें सिद्ध जावपाचें ना। शिवोलची बदनामी जावं म्हणजे गांवचो लोक जेन्ना एकठांय जातलो तेन्ना ह्या आप लोकांक कळटलें की तेजो जागो कोणशें आसा म्हणून। विद्यालयाचें नांव अशें बदनाम करून आमी दितला। कोणी कितें आसा तें आमकां इलोवपाचें आगोपण आसा, मॅनेजमेंट आसा, जावं आमची पॅरंट्स आसा आनी कितें आसा तें सगळ्यांनी आगोपण पयलीं घेवपाचें। नाजाल्यार आमी अशाच मोर्चा तेंच्या घरांत व्हरतले आनी आतां पयलीं आमचो मोर्चा ह्या चेडवाच्या घरा वयतलो। आमी पयलीं वचून जातलो बाबा तो खरोच रेप जालो काय कितें जालो, मागीर पुलिशेन आमचो मोर्चा दुसरो वयतलो। पीडित चलयेच्या वैजकी टेस्टीत तिचेर लैंगिक अत्याचार जाला हें स्पश्ट जालां। पुलीस न्याय दिना म्हूण चलयेची आवय बोवाळ मारता। मात आता ह्या केशीक वेगळेच मोडन येवंक लागला। प्रुडंटा खातीर श्यामसुंदर फडते। गोंय फुटबॉल संघटनेच्या प्रो लिगांत आयतारा सांजे चर्चिल ब्रदर्सान धेंपो स्पोर्ट्स क्लबाक 3-2 वॉलांनी मारले। म्हापशें स्टेडियमार मॅच जाली। हे चर्चिल ब्रदर्साचें ह्या प्रो लिगांतलें दुसरें जैत। धेंपो पयलेच फावट हरले। धेंपो पयल्या रावंडांत वास्को कडेन जिखिल्ले। अष्टमीच्या दुसऱ्या दिसा सगळ्याक दही हंडीचो उत्सव। कृष्णाच्यो कितल्योश्योच लिला तातूंतलीच दही हंडी। महाराष्ट्रांतलो उत्सव आता गोंयांतय बऱ्यापैकी पॉप्युलर जावंक लागला। गोविंदाचे कितलेशेच पंगड आनी क्लबांच्यो आयतारा राधा कृष्णाच्यो वेशभूषा सर्ती आनी दही हंडी जाल्यो। गोंयच्या कांय शारांनी सांजे उसरां सुरू जाल्ल्यो दही हंडी रातीं उसरां मेरेन चल्ल्यो। पळयात गोविंदाचो उत्सव। गोपाळ यशोदेच्या तान्या बाळा गोविंदा रे गोपाळ गोविंदा रे गोपाळ। आला रे आला गोविंदा आला, गवळ्याच्या बोरीनं जरा मटकी सांभाळा। आला रे आला गोविंदा आला, गवळ्याच्या बोरीनं जरा मटकी सांभाळा। गोविंदा रे गोपाळ गोविंदा रे गोपाळ। आला रे आला गोविंदा आला, गवळ्याच्या बोरीनं जरा मटकी सांभाळा। आला रे आला गोविंदा आला, गवळ्याच्या बोरीनं जरा मटकी सांभाळा। टेन्शन नाही लेता ये बंदा, किती पण उंचावर बांधा। टेन्शन नाही लेता ये बंदा, किती पण उंचावर बांधा। हे ना करायचा नाही औंधा, आला 10 थरांचा गोविंदा। गोविंदा रे गोपाळ यशोदेच्या तान्या बाळा गोविंदा रे गोपाळ गोविंदा रे गोपाळ। तुझ्या घरात नाही
नाही पाणी घागर उताणी रे गोपाळा तुझ्या घरात नाही पाणी घागर उताणी रे गोपाळा घरात नाही पाणी घागर उताणी रे गोपाळा. इतल्याने खबरांची तरंगात सोपता पळयत रावत प्रुडंट. नमस्कार.